प्रितीच्या बाबणीनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 4थो आविस्वोर वोड 18 ते 22 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्सेस 18 to 22. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. गलिलयाच्या दोर्याचे देगेर चलताना ताणें दोगा भावां सिमांव म्हणलेल्या पेद्रूक आनी ताच्या भावाक आंद्रेक दोर्यान पागेर मारतेले देखले. ते खारवी आसले. ताणें तांकां म्हणलें, म्हज्या फाटल्यान या आनी तुमकां हांव मनशांक धरता तसले खारवी करतलो. आनी रोखडेच जाळां सोडून ते ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय तान फुडें वचून आनी दुसऱ्या हेर दोगां भावांक जाकोबा जेबेदाच्या पुताक आनी ताच्या भावा जुआंक होड्याळ जेबेदा आपल्या बापाय सांगाताक आपल्यो रापणी शिंवताले ते ताणें देखले आनी तांकां आपयले. रोखडेच होडे आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. प्रितीच्या बाबणीनो आयचें शिवर्तमान जें आमी वाचलां तातूंत जेजू चौगां खारव्यांक आपयता. आनी कित्याक गाय एक खारव्यांक आपयता? तो आतां तांकां आपयता कित्याक हे खारवी जे नुस्तें ओ रांपण मारताले ते आतां नुस्तें खंय घोट धरपाक ते जाणो आसले. ते मनशांक घोट धरपाक कोय जाणो ते नको आसले. पूण भाव भयणीनो आमी खरीच भाशेन शिकोत जाल्यार आमकां कळोन येत जाल्यार खारवीचें काम कितें तें. बिश्टें नुस्तें धरपाचें आमकां दिसता, आमकां तें खावपाक बरें दिसता. आनी नुस्तें जेन्ना आमी बाजारान आमकां मेळटा कोण नुस्तें घोट धरता आमी समजता की काय बरें नुस्तें तें, काय बरें खावपाक बरें लागता. पूण खरें म्हणल्यार जे कोण खारवी आसात तांचें काम एकदम आगोट. ह्या दिसांनी आमी आतां 2 वर्सांनी पळयत जाल्यार खारव्याचें काम इतलें आगोट ना, कित्याक आतां इतले बोटी आसतात, ट्रॉलर आसतात. पूण त्या वेळार 2000 वर्सां पयलीं खारव्याचें काम एकदम आगोट आसलें. वा म्हणून आमी जाणो की नुस्तें धरूंक जाय जाल्यार ताका जाय एक वेळ, रातचो वेळ जाय. दिसांचे कोण नुस्तें मारिना. पूण आतां आमी ट्रॉलर आसत जाल्यार व्हडली बोटी आसत जाल्यार आतां दिसांनी पासून ते नुस्तें मारतात. पूण त्या वेळार रातचे लोक मारतालो नुस्तें आनी ताका एक वेळ जाय, रातचो वेळ जाय आनी ताका खूब पासियन्स जाय तें नुस्तें घोट धरपाक. दुसरें म्हणल्यार जेन्ना ते बोटीर आपल्या होड्यार वेताले भाव भयणीनो तांच्या जिवाक खूब कित्याक म्हणल्यार ते आडकोल आसताली. ते आपले मरोंक पावतले आसले जेन्ना ते नुस्तें मारपाक वेताले तेन्ना. कित्याक तेन्ना वारें येयलें जाल्यार तांकां कसलोच सपोर्ट नासलो. तेजे उपरांत दुसरे खारवी आसताले म्हणजे ते खारवी नुस्तें मारूंक येताले म्हणटच कोणें आतां नुस्तें धरलें, कोण आतां झगडी जाली तें जाल्लें आसतालें. तेजे उपरांत केन्ना व्हडलें व्हडलें नुस्तें आसत जाल्यार तें नुस्तें हाचेर ताका कसलोच वायट करपाक तें व्हडलें नुस्तें करून पावतालें आसलें. तेजे उपरांत भाव भयणीनो हे जे खारवी आसले आतां रातीक वेताले म्हणून ते आतां थकताले रातचे, तांकां न्हीद पडटाली केन्नाय आनी नुस्तें धरपाक ते कितले त्रास करताले आपल्या जिवाक. आनी दुसरें म्हणल्यार हें सगलें करून कितले पाटी कांयच धरिनासतना मातशें थोडें ल्हान नुस्तें धरलें जायत आनी तांकां आतां कितें जातलें आख्खी रात सारून इतलो वावर करून केन्नाय तांकां थोडें नुस्तें मेवतालें, केन्नाय कांय नुस्तें मेवनासलें. कितले पाटी घोडलें ह्या जेजूच्या शिसांक जेन्ना ते खारवी आसले. खूब रात ताणें काम करून तांकां कांयच मेवनासलें. आनी जेजू आनी भाव भयणीनो हें जें खारव्याचें काम आसलें तेन्ना एकदम साक्रिफिसाचें काम आसलें. खूब ताका वावर आसलो. तेजे उपरांत तांच्या जिवाक खूब असो कितें वायट जातलें म्हणून अशें घडोवंक पावतलें आसलें. आनी भाव भयणीनो जेजू ह्या खारव्यांक वेंचून काडटा आपलें काम करपाक, मनशांक घोट धरपाक. आनी भाव भयणीनो जेन्ना आमी पळयता हें खारव्याचें काम कितलें आगोट तें, तांकां एके भाशेन हो स्वभाव जो आसा नुस्तें धरपाचो एकदम कठीण काम तें, हो स्वभाव आनी हें जें तांचे कडेन बरें आसलें तें हें आतां फावो जावंक जाल्लें आतां जेजूक आपल्या कामाक तांकां हाडपाक.
जेजूच्या राजान थंयसर लोकांक हाडपाक. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना आमी आयज 2000 वर्सां जावन हाचे ह्या शिवर्तमाचे नियाळ करता, आमी पळयता की कितलें आगोड काम हें खारव्याचें काम आमकां पडोन येता, की ज्या भाशेन हे खारव्यांक जेजून वेंचून काडले देवाच्या राज्यान काम करपाक, लोकांक जेजूच्या राज्यान आमंत्रण दिवपाक. एकदम कठीण काम, पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमच्यान करूंक जाता, पूण ताका खूब साक्रिफीस लागता, खूब लोकांचें आयकोपाचें पडटा, खूब लोक आमकां नाकारता, तेज्या उपरांत लोक आमचेर आड येता. पूण जेन्ना आमी पळयता की देव आमकां आपली घोटाय दिता, देव आमकां जाणवाय दिता, देव आमकां ताची पदवी दिता, देव आमकां आपलो आदार कोत्ता, आनी त्या उपरांत आमच्यान आतां हें काम करूंक जाता. आमच्या गिन्यानान न्हय, आमच्या जाणवयन न्हय, पूण देवाच्या जाणवान. कित्याक हें काम सगळ्या भावार्थींक दिलां. भाव भयणीनो, आमी समजना की हें काम फकत प्रेगादोरांक वा थोड्या लोकांक, जे लोक भायर वेतात आनी शिवर्तमान परगट करतात, थोडो लोक सीट आपल्या इगोर्जेन आनी आपल्या ऑफिसांनी बसोन दिसत म्हणटात की देवाचें काम जातलें म्हणून. बिश्टें कितें बरयलें, कितें बिश्टें शेर्मा सांगलो, तें करून जावचें ना. आमकां जाय आतां लोकां कडेन वचोन तांकां शिकोवन दिवन तांकां देवाच्या राज्यान भितर सरोन आमंत्रण दिवपाक. भाव भयणीनो, खूब लोक समजता की मागणें करून एका रुमान बसोन मागणें करून लोक देवाच्या राज्यान भितर सरतलो. मागणें करून कांय जायना. मागणें करून आमी फकत आमचो समूह देवाशी घोट कोत्ता, ताचे उतर आमी शिकता आनी घोट कोत्ता. पूण जो कोण आपलो रूम सोडटा, आपलें घर सोडटा, गांवां देशांनी वेता, तिचो देवाचें उतर परगट करता, लोक ताका नाकारता, लोक ताका पयस करता, खूब वायट करता, पूण ती आजून पासून देवाचें काम करतात. तेन्नाच की भाव भयणीनो, आमच्यांनी बरी खबर देवाक, जेजूची खबर दुसऱ्यांक दिवपाक जाता आनी तांकां देवाच्या राज्यान आमंत्रण दिवंक जाता. ना तर भाव भयणीनो, हें मिशनरी काम म्हणटात ते भाशेन हें काम आमी वचोन दुसऱ्यांक परगट करपाचें काम, हें घरान बसोन इगोर्जेन बसोन जावचें ना. हें केन्नाच जायना. आमी फकत मागणें करून, पूण आमी फकत देवाचें उतर परगट करून हें देवाचें राज फुडें सरपाक आयजतान आमी भावार्थी भाशेन आमी वचोया. देवाचें उतर जें आमकां सांगता, वसात आख्या संवसारान देवाचें उतर परगट करात, दुसऱ्यांक जेजूच्या राज्यान आमंत्रण दियात. हेंच काम आमी करपाक आयजतान आमी सुरवात करुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सर्वंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गींच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव